हांव खंयच्याच इतिहासात भुगोलात वचना. आमी इतिहास खूब आयकलो, आमी भुगोल खूब आयकलो. हांव हांगा तिसऱ्या खातीर उलोवंक ना, हांव हांगा नुस्त्या खातीर उलोवंक ना. हांव हांगा मांडवीची जी वाट लागता ती वाट लागता तेज्या बद्दल उलोवपाक हांव हांगा ना. हांव उलोवपाक आसा हांगासर गोंयच्या संस्कृतीची, आमच्या संस्कारीत गोंयची जी ह्या कसिनोक लागून वाट लागता पळय त्या खातीर हांव उलोवपाक हांगासर आसा. म्हाका दिसता आतां परत परत तो इतिहास उगाळून आमी हें केलें, आमी पयलीं तें केलें, कसिनो केन्ना येयले, कसिनो केन्ना सेटल जाले, तेच्या खातीर कसले कायदे आसा, हें उलोवपाक आतां आमी घेवपाची गरज ना. उजो पेट्टलो आसा, उजो पेट्टलो आसा पणजेकारांच्या काळजांत, गोंयकारांच्या काळजांत हो उजो सगळे कडेन आमकां गोंयांत पावोवचो पडटलो. आनी त्या उज्यान ह्या भ्रश्ट राजकारण्यान ज्यांचो स्वार्थ आसा, ह्या कसिनो चलोवपा खातीर ज्यांचो स्वार्थ आसा, तांकां जाणचें पडटलें. तेन्नाच तांकां आमची भाशा कितें ती कळटली. आमी खूब उलयले, म्हाका दिसता उलयतना आमी परत परत तेच विशय काडत आसा. आमी भीक मागपाक हांगा येयल्या ना. म्हाका राग येता ह्या गोष्टीचो. म्हणजे कितें येता, रेल्वेचो कितलो येता, तितूंतल्यान हें कितें येता, गव्हर्मेंटान हाडटले येयले, आमी कित्याक करतले? आमी गव्हर्मेंटाक निवडून दिला थंयसर तेजेर विचार करपाक. लेट अस नॉट थिंक ऑन दॅट. आमचो एकूच विशय आसा की आमच्या गोंयांत लागलो हो काळो धब्बो, हो काळो डाग कसिनो नांवाचो, तो हांगासरल्यान ना जावपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी तो आवाज काडपाक जाय. तुमी विचार करा, हांव हें कित्याक अशें उलयता. आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तो आपल्या चेडवाक कसिनोंतल्यान धाडूंक शकता, तो तेजेर संस्कार करूंक शकता. ते तुमच्या भितरल्यान कोण करूंक शकता? कोणें खंयच्या गोंयकाराक जाय की आपलो भुरगो कसिनोंत वचून फिनिश जालो, थंय नांव कमयलें, पयशे मेळयले, कोणाक जाय? खंयच्याच गोंयकाराक नाका. मागीर कित्याक गोंयकार उठना? म्हाका दिसता आतां आमी ह्या सगळ्या इतिहास भुगोलाक विसरूंक जाय. तिसऱ्या खातीर आनी नुस्त्या खातीर आनी मांडवी हें जालें पळय, मांडवी क्लीन करूं येता, नुस्तें तिसऱ्या खंयच्यानूय हाडूं येता. पण आमची जी संस्कृती पिड्ड्यार जाल्ली आसा, आमचे जे वायट संस्कार जाल्ले आसा, आमचे पिळग्यो ज्यो बरबाद जाल्ल्यो आसा, आमच्यो म्हणजे आसतना फक्त गोंयकारांच्यो न्ही, सगळ्या भारताच्यो पिळग्यो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा. ह्या कसिनोचेर कोण फॉरेनर येयना. एक गोश्ट लक्षात घ्या, तुमी थंय वचून पळयत तुका पळयत दिसता कोण फॉरेनर कसिनोचेर वयता आसतना दिसता? येयना. फॉरेनर्स जे आसतात पळय न्ही, ते सुद्दां हांगा बरे टुरिजमा खातीर येता. ह्या पयलीं गोंयांत जे फॉरेनर्स येताले हे गोंयांत म्हणजे गोंयचें जें निसर्ग सौंदर्य आसा तें अनुभवपा खातीर येताले. कोणूच तुमकां दिसचें ना. सगळ्यो पिळग्यो आमी बरबाद करता, गोंयच्यो पिळग्यो आमी बरबाद करता, भारतांतल्यो पिळग्यो आमी बरबाद करता. तुमी म्हाका सांगात खंय कसिनो येवन फिनिश जाल्लो मनीस कोण? म्हाज्या खातीर हें महत्वाचें न्ही गव्हर्मेंटाक कितलो रेवेन्यू येता. विचार करुया आमी. हे कसिनो येवच्या पयलीं गोंयकार उपाशी मरताले, पणजेकार उपाशी मरताले, कोण उपाशी मरताले? हे 250 कोटी जे सरकार 250-300 कोटी सरकाराच्या तिजोरेन येता, त्याच्या पेक्षा डबल कोटी हप्ते लावपाक पडटा म्हणून कसिनो हांगा आसा. आमी त्या राजकारण्याक विचारपाक जाय, आराम फोडलो आनी तुमकां निवडून दिल्या ती असली भायसरपणां जावपा खातीर ना. आनी म्हाका दिसता आतां आमी भीक मागपाची सोडूंक जाय. आमी जे उलयता पळय न्ही, आमी गव्हर्मेंटा कडेन आमी जेन्ना निवडून दिला आमच्या कल्याणा खातीर, तेंचे कडेन आमी भीक मागता अशें म्हाका दिसता उलयता. जावं आमी जें कितें आमचें आंदोलनां जाता तितूंतल्यान भीक मागता अशें दिसता. आमचो हक्क तो. आमी हक्क मागपाक शिकोवंक जाय. आमी जागृत गोंयकार म्हणून तांकां सांगपाक जाय. आनी तुमच्या स्वार्था खातीर आमी आमच्यो पिळग्यो, आमचे संस्कार बरबाद जावंक दिवचे ना हें आमी तांकां ठामपणे सांगूंक जाय. आनी हें सांगपा खातीर हांव येयल्लो आसा. हांव एक पणजेकार, नीज पणजेकार. आयज पणजेन इलेक्शनां लागलेलीं आसा. तुमी पळयशात बाबूश मोन्सेरात कसिनोचेर उलोवपाक तयार ना. 100 दिसांनी कसिनो काडटा म्हणटालो तो आयज कसिनोचो पोस्टो घालून आसा. तेका हप्ते पावता, तेका बेगार पावता. दुसरे पॅनल उबे आसा दीपक पर्रीकाराच्या लिडरशिपी सकयल. तोय सांगता आतां ते कसिनो तशेंच दवरूंक जाय.
तुमच्या भीक नावाला